आयतारा वास्को वाठारांत साई कृपा मंडळान चक्रव्यूह ही सांस्कृतिक कार्यावळ घडोवन हाडली। हे कार्यावळींत लोकांनी मोठ्या संख्येन हजेरी लायिल्ली। गोंयची वळख नश्ट जावपाच्या मार्गार आसा। गोंयच्या संस्कृतीचो सांबाळ करपाचो वेळ आयला, असो उलो सभापती रमेश तवडकरान मारला। पळयात कार्यावळीचे कांय उर्बेभरीत खीण। आज आमकां गरज पडला की आज आमची कल्चर जो आसा आमचो ताची वेगळे पद्दतीन जे आज भायर सगळे कडेन प्रसार जाला ते खंय चेंज जावन आमचो कल्चर, आमचे लोकनृत्य, आमचे दायज, आमची लोककला ही सगळ्या लोकां मदीं आसा आनी ती जागृत दवरप हें आमचे सगळ्यांचे कर्तव्य आसा। आनी फुडली पिळगी जी आसा ताच्या खातीर हें करप हें चड गरजेचें आशिल्लें। आमी सदांच जेन्ना काणकोणा वताले लोक उत्सव हो मोठ्या प्रमाणात जाता, म्हणजे हांगा आज आमी चक्रव्यूह हे ऑर्गनायज केला ते खूप धाकट्या प्रमाणात आम्ही एक सुरवात केल्या, म्हणून लोकोत्सवाक खंयच्याच तरी थंयच्यान आमकां एक स्फूर्ती मेळून म्हणजे येत्या मोठ्या प्रमाणात सपोज आज एक गांवांत जी आमचे दायज सांबाळपाची आज जबाबदारी आज रमेश सरान घेतल्या, ते सपोज आमी वास्को दवरत जाल्यार ते आमचे लोककला, लोकनृत्य आनी आमचे दायज आमच्या भुरग्यां मदीं तांच्या भितर रुजू जावपाचे आमी एक प्रयत्न केलो। आनी साई कृपा मंडळ आनी आमच्या बरोबर मेळून आम्ही एक हो कार्यक्रम पयले फावटी दवरलो। चक्रव्यूह म्हणजे जसं आम्ही लोकोत्सवा संदर्भात कार्यक्रम करतात तशाच प्रकारचा कन्सेप्ट एक सांस्कृतिक मेळ म्हणजे गोंयभरांतले सांस्कृतिक रुपांचो असो प्रकारचो 20 वर्सांचो कार्यक्रम। तर हांव त्या मंडळाचे सगळे सदस्य आणि विशेष करून आमचे आमदार बाबदाजी शाळकार हाजे कार्यक्रम कौतुक करता की आज खऱ्या अर्थान आमकां सगळ्यांक गोंयची संस्कृती प्रोटेक्ट करपाची वेळ आयली आसा। कारण आज गोंयच्या बाबतींत जी आसा ज्या संबंध देशभर जगभर इमेज आसा वेगळ्या पद्दतीन आसा, गोंयची आयडेंटिटी खंय तरी नश्ट जायत आसा। आनी त्यामुळे अशा तरेचो प्रयत्न आमी काणकोणांत करता, वेगळ्या भागांत करता। आज प्रत्यक्षान वास्को बाबतींत हांव कौतुक कित्याक करता, वास्को बाबतींत भारतभरांतले लोक रावतात, देशभरांतले लोक, सगळ्या स्तरांचे लोक रावतात। त्यामुळे गोंयची आयडेंटिटी, गोंयची कल्चर जे आसा हे खरें म्हळ्यार लोकां समोर जे लोक हांगा रावतात तांकांय समोर येवपाची गरज आसा किंवा देशभरांतल्या लोकां समोर येवपाची गरज आसा। आयच्या कार्यक्रमाबद्दल सांगपाचें म्हणल्यार खरेंच खूब खुशी भोगता की इतलो बरो रिस्पॉन्स आमकां लोकां कडल्यान मेळ्ळो आसा। वेगवेगळ्या जाग्या वयल्यान ग्रुप्स येयलेले आसा, तशें आमच्या वास्कोचे लोकल 2 ग्रुप पार्टिसिपेट जाला। ग्रुप्स यूथ, फक्त यूथ तुमी पळयला आसतलें, फक्त यूथ ना तर तांचे पेरंट्स आसा वास्कोचे, आमचे वयस्कर लोक आसा, आमचे जाणटे लोक आसा, तांकां खंय तरी लोककलेची आवड आसा, तेंच्यांनी खंय तरी आमची जी गांवगिऱ्या वाठाराची जी लोककला आसा, लोकगीत आसा, कितें आसा तेच्या पासून जे डिस्टन्स आसले ते तेंचे लायकींग ते तांकां खंय तरी आयज वास्को असल्या शहरांत पळोवपाक मेळ्ळा। सो ते खुबशे वयस्कर लोक आनी भुरगीं सुद्दां हांगा उपस्थित आसा। म्हाका खरेंच खूब खुशी। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकर आणि निखिल जल्मी।